फाटले 2-3 दीस जाले राजकीय वक्तव्यांक लागून राय चर्चीचो पाद्री कोसेसांव व्हायरल जाला. मात हो ताचो पयलोच वाद न्ही. ताका अशी राजकीय शर्माव दिवपाची संवय. येस फायरब्रँड पाद्री कोसेसांवान 2016 नातलांचे मिसाक ताळगांव चर्चीत आसतना जेनिफर मोन्सेराताक मतां मारात म्हूण जाहीर सेरमाव दिल्लें. बाबूश मोन्सेरात बा जेनिफर मोन्सेरात आमी खेरीत भशेन आमची दी हांव पॅरिश मेंबर्स आमची गांवची भाव भयणां म्हणटूच गोटमुतीन दवरची फेब्रुवारीचे म्हयने इलेक्शन जाता तेन्ना हो मोगान फारीक करचो क्रिसमस प्रेझेंट आमी तांकां दिवचो फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान जिखून हाडून. आतां ह्या पाद्र्याचो लोकसभेक बीजेपीक मतां मारूं नाकात म्हूण व्हायरल जाल्ले व्हिडिओन फाटले 2 दीस गोंयभर खवदळ घाला. पाद्री कोसेसांवाचे ह्या वक्तव्यांचेर गोंयचे चर्चीन मात खंत उक्तायल्या. चर्चीन आपली भुमिका घेतल्या ती अशी. राय चर्चीचो फादर कोसेसांवान एका राजकीय पक्ष आनी व्यक्ती विशीं केल्ल्या वक्तव्यांचेर चर्च खंत उक्तायता. गोंयची चर्च वेंचणुके पयलीं लोकांक मतदानाक भायर सरपाक संदेश दिता. मात जाहीर खंयच्याच एखाद्या पक्षाचे वा मनशाचे मत मारात म्हूण नांव घेना. ह्या फुडें ह्या पाद्र्या कडच्यान अश्यो चुको जावच्यो न्ही म्हूण ताका समज दिला. सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रायच्या ह्या पाद्री कोसेसांवाक गोंयचे चर्चीन समन्स केल्लो. ताच्या राजकीय वक्तव्यांची चवकशी करून ताका खंय समज दिवन धाडला. चर्चीच्या भुमिकेचेर प्रुडंटान पाद्री कोसेसांवाक गाठपाचो यत्न केलो. तो ह्या गजालीचेर उलोवंक सोदिना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.